A delegation representing Scheduled Tribe (ST) communities in Goa met election authorities to press for the implementation of reservation for scheduled tribes in the Goa Legislative Assembly ahead of the 2027 Assembly elections. The delegation, which included tribal leaders, district council members and BJP representatives, submitted a memorandum highlighting the long-pending demand for political representation of Goa's ST communities. गोयचे एसटी भाव आणि भयणा त्यांचो खूप पहिलीपासून जो डिमांड आसलो एसटी रिजर्वेशन इन असेंब्ली तो भारतीय जनता पार्टीन सगळ्या स्तरांचेर आपले जे कितें प्रयत्न आसता ते सगळे प्रयत्न करून आज त्या एकंदरीत विषयाक लागीं हाडलेलो आसा. आज आमी चीफ इलेक्शन कमिशनर गोवा हांकां मेळ्ळे आनी निवेदन दिलें की सगळ्यो फॉर्मेलिटीज जाल्ली आसा. सेंटरांनी सगळ्या स्टेटींनी लागू केल्ले आसा, बिलाय पास जाल्ली आसा. गोवा असेंब्लीनी रेजोल्युशन घेवन ते पास करून धाडलेले आसा. तेन्ना जो इलेक्टोरल प्रोसेस जो कितें आसा तो हांगासरले इलेक्शन कमिशन आनी दिल्लीचे इलेक्शन कमिशन मिळून कोऑर्डिनेशनान तो पूर्ण करचो आनी येता त्या इलेक्शनाक जे आता 2027 इलेक्शन जावपाचे आसा असेंब्ली इलेक्शन, त्या असेंब्ली इलेक्शनाक आमचे एसटी भाव आसा पळय तांकां रिजर्वेशन मेळचें ह्या हेतून हो सगळो प्रोसेस आमी हांगासर. तशेंच आयज आमचे स्टेट प्रेसिडेंट श्री दामू नायक, चीफ मिनिस्टर सदानंद शेट तानावडे, एक्स प्रेसिडेंट हेवूय दिल्ली गेल्ले आसा. त्यामुळे हांगासरल्या इलेक्शन कमिशनाक तशेंच दिल्लीच्या इलेक्शन कमिशनाक कोऑर्डिनेट करून बेगिनातले बेगीन हेजेर जो प्रोसेस करपाक जाय तो करून पूर्ण करून येणाऱ्या 2027च्या इलेक्शनाक हे एसटी रिजर्वेशन आमच्या भावांक दिवचें अशें आमचे मागणें केलें. Like, subscribe and get notified.